तसं मानसिक आरोग्य किंवा मेंटल हेल्थ हो खूप मोठो हें आसा, वायड हें आसा. म्हणजे तो तुका एक दोन शब्दांत सांगून म्हटलें तरी सुद्दां एक हांव थोडक्यान सांगता की शारिरीक आरोग्य बरोबर मानसिक आरोग्य शारिरीक आरोग्यापेक्षा सुद्दां खूप महत्वाचें आसा. मानसिक आरोग्य मनशाक ताज्या जिवना पुरतें कितें करता, मर्यादित करता, लिमिटेशन्स येता थोडेच दिवसा पुरते म्हणून. पूण मानसिक आरोग्य आसा, मेंटल हेल्थ जें आसा हें तुजें संबंध लायफ चेंज करून उडयता म्हटल्यार जाता. उदाहरण खंयचेय फिजिकली तूं समस्या घे शारिरीक आरोग्याची, ती दोतोर केल्या नंतर बरी जाता. कोणी म्हणटा की मानसिक आरोग्य तशेंच आसा, पूण मानसिक आरोग्य एकदां बिघडल्या नंतर, मेंटल हेल्थ बिघडल्या नंतर तें बरें जावप हाका आमकां खूब वर्षांची प्रतीक्षा करची पडटा आणि ताजो परिणाम त्या मनशाच्या होल लायफाचेर, त्या मनशाच्या होल फॅमिलीचेर, त्या मनशाच्या सोशल सगळ्या सामाजिक, आर्थीक, कौटुंबीक हातून ताका सगळ्यो समस्या निर्माण जाता. तूं म्हणटलें फिजिकल हांणे, पूण फिजिकल हांणे ज्यो समस्या निर्माण जाता त्यो लिमिटेशन आसता. आणि जेन्ना मेंटल हेल्थ बरें आसता तेन्ना मनीस खंयचेय चॅलेंजाचेर मात करू शकता. दिस इज माय ओन पर्सनल ओपिनियन अबाउट मेंटल हेल्थ. I would say mental health is basically, like I feel good. If I feel good about it, my mental well-being is in place. इंडिपेंडंटपणे जगण्या खातीर मानसिक आरोग्याचो खूप खूप मोठो तातूंत सहभाग आसा. मेंटल हेल्थ बरें आसत जाल्यार संबंध आयुष्य ताज्या कुटुंबाचे, समाजाचे तो स्वतंत्रपणे व्यवस्थित व्यतीत करू शकता. It might not exactly match definitions of what one would consider mental health to be, but for me I'd say mental health is basically like an individual's overall well-being, because physical health and mental health, they can be interconnected. Yes. Certain physical symptoms can lead to mental health symptoms and likewise. आम्ही पळयता की मनीस हो समाजप्रिय प्राणी आसा. मनीस असो कोणी आम्ही पळयता प्राणी हो समाजप्रिय आसा. एक आज आमचें हें फूल शरीर आसा, हे शरीराचो एक हात आमचो निकामी जालो, आमी काम करू शकना. पूण त्याच बरोबर शरीराक तो हात मोडल्या नंतर मेंदू आपोआप हें दिता कमांड दिता की दुसऱ्या हाताक ताका मदत कर म्हणून. आणि त्यामुळे हळूहळू जो मोडिल्लो हात आसा ताका कळना की आपूण केन्ना बरो जालो तो. त्याच प्रमाण समाजाच्या ह्या सगळ्या पाठिंब्याचेर एक शिक्षक न्ही, एक पालक न्ही, एक तांच्या घरांतली सोयरी धायरी न्ही, पूण सगळे समाजान जर आमच्या स्पेशल भुरग्यां खातीर म्हणा किंवा काही ह्या समस्या आशिल्ल्या भुरग्यां खातीर तांचो सपोर्ट दिलो जाल्यार समृद्धीपूर्ण आयुष्य आणि मुख्यत्वे इंडिपेंडंट आयुष्य, तिसरें समाजाचो एक भाग जावपाचें जें आमचें उद्दिश्ट आसा तें साध्य जावचें. So now, before we start explaining to them, about any condition, it's important to understand their parent. It's easy for us to say, your child has so and so condition, this is that, because we know about it, we have studied about it. But for a parent to accept, that my child, will be different, from others, he has some issue or a problem. Accepting that is a big thing. And if you just, use all these fancy terms, your child has so and so condition, and you have to be okay with it. No, parent cannot be okay with that. We need to understand that. So what I personally do is that, I follow these 4 terms, So whenever, for example, the parents comes to me and say, this is the report I received from so and so institution, and I don't know what to do. Right? So first thing, reassure them. I know, I understand, this are your concern. Make sure that, they understand the condition very well. Okay, so of course reassurance is very important. Make them understand, this is the condition that your child has, and then accept it. Okay, acceptance is very important, and then intervention, because it's easy to say, your child has so and so condition, this is it. No, so if there is a problem, you have to give a solution. एक तर जशें तुवें म्हणलें तशें सगळ्यात पयलीं आमच्या भुरग्यांच्या बाबतींत एक्सेप्टन्स म्हत्वाचो. एक्सेप्टन्स हांव म्हणटा की पालकांनी पयलीं सगळ्यात एक्सेप्टन्स करपाक जाय. घरांतल्यान जसो एक्सेप्टन्स सुरवात जाली समाज आपोआप एक्सेप्ट करता. काही वेळा आपल्या वायट अनुभव येता, ना म्हणना हांव, पूण सगळ्यात म्हत्वाचो आसा पालकांचा एक्सेप्टन्स. We need to normalize the situation.
It's not something, oh my god, like this person has a disability, or like she's different. No, it's okay to be different, right? So we need to, see, as a professional, we need to be like completely fine. Like it's okay. So what's, I know like she's a little different, but she's managing. So we need to change the attitude, like seeing them, as disabled or like helpless. We need to work on that first. Okay, like she's disabled. The way you see, the way you talk also matters. If I say, oh, she's disabled, then that sympathy is seen. She's different. Again, your words also matters a lot. And focusing more on the ability rather than their disability. Like just focusing on that. Oh, she's disabled. She has this condition. Like she can't walk properly, or she's like her IQ is low. No, but she's good painter. Like she can dance well, or like she's this. She's very good at studies or sport. So the moment you focus on the positive aspect, automatically the situation is normalized. बाकी सगळ्या समाजातल्या घटकांन आमच्या भुरग्यां खातीर किंवा ह्या विशेष माणसां खातीर जर सपोर्ट केलो, आणि बारीक बारीक गरजो आसता, गरजो कितें खूब व्हडल्यो आसता अशें ना. की एक भुरगो आशिल्लो आमच्या शाळेंत, पयरूच हांव तांचे आवय बापाय मेरेन गेली, आनी ताका आतां हॉस्टेलार दवरिल्लो. म्हणजे हो एक अनुभव तुमकां सांगता. हॉस्टेलार दवरले नंतर तांचे पालकांचें अशें म्हणणें जालें की तो इतलो इम्प्रूव जाल्लो हॉस्टेलार. ती म्हणपाक लागली, कित्याक लागून टिचर इम्प्रूव जालो खबर आसा? थंय ताजो पियर ग्रूप मेळिल्लो, थंय ताका समजून घेवपी लोक मेळिल्ले. खंय आमी ताका व्हेलें न्ही, पालकांचो अनुभव हाणें एकदम बोवाळ, कारण तांचे वेगवेगळे प्रकार आसता न्ही. बोवाळ केले काय सगळीं जाण एकदम थंय स्तब्ध उबी रावतालीं, आनी ताजे कडेन अशे नजरेन की एखादे हाजे प्राण्या कडेन पळयल्ल्या भशेन आमच्या घरांतल्या भुरग्या कडेन पळयतालीं. आणि त्यामुळे ते तो ताका जरी कांय कळेना, म्हणजे जरी तांचो बुद्ध्यांक कमी आसलो, पूण म्हाका खंय एक्सेप्टन्स आसा, खंय म्हाका स्विकारलें वता, आणि म्हाका खंय स्विकारलें वचना हें ऑटोमॅटीक तांकां कळटा. See, we say that, like even most of the parents, or I've heard my parents say, like this problem never existed, like what are you stressed about and all. I feel this problem existed even back then. Only thing, the identification, knowing, awareness was not. People managed, they were stressed out, they had all this, they were anxious, this depression, everything was there. But people somehow managed to cope up, right? But now I think the intensity has become, little more. And since like how she said, the social media, it's all impacting, and of course the competition, the emotional regulation has become very low. So these all factors really affect your coping mechanism. Various different aspects, various differences between our current generation and back then. But let's pick one commonly known one. Let's say AI. Okay, so back then the parents did not have much of an online presence. Okay, and right now students as young as being even in the middle school, or could say even primary, they are well aware of the internet, online presence, and the use of AI. So with that comes a lot of things when they know more than what even the older adults know. They make use of that, some even in negative terms, and that, a lot of conversations going around that could possibly happen in a classroom, which the older adults might not be aware of. एका दुकानात आम्ही भुरग्याक घेऊन गेली. पहिली दुकानांतल्यान त्या भुरग्याक भायर काड हें तांकां समजता न्ही, की 1-2 मिनटां त्या दुकानदारांक कळ सोंसल्यार जाता की तो बोवाळ घालता, मान्य आसा. पूण 1-2 मिनटांच आमी रावतली आशिल्ली, पूण ताणें दुकानांतल्यान आमकां भायर सरसर थारो केलो ना. हे दुकानदार सुद्दां एक असो की ताणें आमच्या भुरग्यांक समजून घेवन ते प्रमाणे तांचे कडेन वागलें. आनी वागप म्हणजे कितें, आमी दीस रात काय थंय भुरग्यांक व्हरना, 5 मिनटां आमी थंय भुरग्यांक व्हरतलीं. म्हणजे ते 5 मिनटां सुद्दां समाजान एक्सेप्टन्स आसूं जाय, जाल्यार नक्कीच आमच्या भुरग्यांचें जिवन समृद्ध जातलें आनी ती सक्षमपणे जगू शकतलीं. एक आतां अवेरनेस ना तो की ही भुरगीं काम करूं शकता, जॉब करूं शकता, हाजे विशयी अजिबात अवेरनेस ना. बऱ्याच ठिकाणी अशें घडटा की कामाक भुरग्यां दवरता, कित्याक गव्हर्मेंटान सांगलां 2% तांकां कंपल्सरी दवरूं जाय. आनी तांचे ते भुरग्यांचें दुख्ख अशें आसा की तांकां प्रोजेक्ट दिलो वचना. अश्यो काही केसीस म्हजे कडेन आयिल्ल्यो आसा की टिचर आमकां कामां दवरता, पूण आमकां काम धंदो कांयच दिना, आमकां बसोवन दवरता. ती म्हणटा आमी तांचे बसोनूच आमी काम करूं शकता, पूण आमचेर कोण विश्वास दवरना. सो विश्वास, ट्रस्ट हो सुद्दां खूब खूब म्हत्वाचो आसा. जशें उदाहरण हांवें म्हणलें की सगळ्यात पयलीं एक्सेप्टन्स, आनी एक्सेप्टन्स हो मोस्ट इम्पॉर्टंट. जवळ जवळ म्हणजे आज आमच्या हातान अशी भुरगीं येतात की 10 वर्सां 15 वर्सां भुरगीं जाल्या नंतर आमचे कडेन येता. आनी तेन्ना पालकांची अपेक्षा कितें आसता की 15 वर्सां आयल्या नंतर
फाटल्या 15 वर्सां जे ताजें शिक्षण जातलें आशिल्लें तें आमी ताजें एका वर्सांत करपाचें. सो पालकांचे एक्सेप्टन्स आनी तांणी योग्य आज सगळ्या ठिकाणी ह्यो शाळा आसा, सगळ्या ठिकाणी सेंटरां आसा गायड करपी, तर तांणी पेरंट्सांनी स्वता वचून थंय गायडन्स घेवचें एक, आनी जे आमी एक्सपर्ट प्रोफेशनल सांगता ताजेर विश्वास दवरून ते प्रमाणे तांणी फुडें वचपाचो प्रयत्न करचो. काही वेळा कितें जाता की तांकां एक शाळा बदलता, 2 शाळा बदलता, कन्सिस्टन्सी नासता. ह्या भुरग्यांच्या बाबतीत तें खूब म्हत्वाचें. एक टीचर, एक शाळा बदलल्या नंतर कशें जाता, ही स्पेशल भुरगीं आसा तांच्यो गरजो कळ पर्यंतूच 5 वर्सां उजाडटा. पेरंट्स कितें करता की हे 2 वर्षांत ह्या शाळेन म्हाका कांय फायदो दिसना म्हज्या भुरग्याक. अरे पण ते भुरगें ते टिचराक समजून घे पर्यंत ताज्यो कितें विशेष गरजा आसा त्या गरजानुसार हांवें ताका कितें दिवपाक जाय हें समजे पर्यंत 2 वर्सां उजाडटा. त्यामुळे 2 वर्षांत कशे रिजल्ट मेळटले, जवळ जवळ 3 ते 4 वर्सां वचची लागता. पण काही पेरंट्स कितें करता, ही शाळा ना ती शाळा ना, आनी सुरवातीक रेग्युलर शाळेत आज इन्क्लुजन आमी म्हणटा, इन्क्लुजन जरी म्हणलें तरी तो सेटअप थंय आसना जो स्पेशल स्कुलान. उदाहरणार्थ आमच्या भुरग्यांक आतां स्पीच थेरपी लागता, HI भुरगीं आसली स्पीच थेरपी लागता, VI भुरगीं आसली ब्रेल हें लागता लिपी. 2 जालें. तिसरें आमची स्पेशल भुरगीं आसली तांच्यो तर गरजो अमर्याद आसा आनी त्या नुसार फिजिकल सेटअप, शाळेचो जो सेटअप आसा, शाळेंत मेळणाऱ्यो ज्यो फॅसिलिटी आसा त्यो वेगवेगळ्यो सगळ्या ह्या नॉर्मल शाळांनी मेळत तशें दिसना. आज अक्षरशः गव्हर्मेंटाच्या हाज्यानुसार की ना नॉर्मल शाळेनूच घालूं जाय, थंय म्हाजें खंयच येना. पूण अशें जाता पालकांचें की 10-10 वर्सां थंय घालतात आनी थंय भुरग्याक सुधारणा ना अशें पळोवन मागीर ती हांगा हाडटात. तो म्हत्वाचो जो क्रुशियल पिरियड आसा, जशें म्हणटा की 3 ते 6 वर्सां हे भुरग्याक मॅक्झिमम आमी कितें तरी इनपूट घालूं जाय. हांच्या भुरग्याच्या बाबतीत दर 10 वर्सां हो सगळो पिरियड कसो ब्रेन थंय ताचो हें कल्चर जाल्लो आसता. त्यामुळे हांगचे परत तांकां एक्सेप्ट करपाक खूब खूब दीस वता परत. Then a lot of the students ours goes into study. So it is important they have a schedule for other things as well, extracurricular activities, something they like, music, dance, some kind of activity that can help them, manage that stress of studying as well. Also, I'd say incorporating meditation and mindfulness is important. I'd say, like I said, physical health and mental health can be integrated. So it is important for them firstly to take care of their physical health, get good sleep, eat a balanced diet, exercise, or any physical activity like sports. And also, let's say, maintaining good social connections like volunteering, keeping themselves busy. Yes, and also managing stress well in terms of examination and everything. It is like well known, a lot of students procrastinate and then at the last minute they try to push everything. So better stress management techniques and इतलो तांच्या लायफाचेर म्हणा किंवा टोटल, कारण ऑलरेडी तांकां इतल्यो ह्या आसा आनी तातूंत जर आमी तांच्या हातूंत भर घातली किंवा आमी पालकांनी म्हणा किंवा समाजान म्हणा भर घातली जाल्यार तांच्या आयुष्य जे फ्लरीश जावपाचें सोडून ते आयुश्याक खंय तरी तांच्या कीळ बसता. सो समाजाचो पाठिंबा हो खूब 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 गरजेचो आसा, खूब म्हत्वाचो आसा. एकूच जशें हांवें म्हणलें शिक्षक न्ही, एकूच पालक न्ही, तर समाजाचो प्रत्येक घटक, जसो आमचो शरिराचो प्रत्येक अवयव आमकां म्हत्वाचो आसा त्याच प्रमाण समाजाचो प्रत्येक घटक आमच्या भुरग्यां खातीर खूब खूब म्हत्वाचो आसा. तांचो सपोर्टाचेरूच आमची आज इतली वाटचाल फुडें चलिल्ली आसा.